हे एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आता खूप वर्सांनी हांवें व्हिडिओ घालता हांव लॉंग व्हिडिओज और एक व्हिडिओ घालताले. तुम्ही पयलींचे सबस्क्राईब करता म्हाका तुमकां खबर आसतलें की हांव पयलीं व्हिडिओ घालतालें म्हणून. आनी हांवें मदींच बंद केलें घालपाचें. कित्याक बंद केलें आय डोंट नो. तेन्ना तकलीन कितें येयलें आनी हांवें बंद केलें. आनी मागीर थोडे व्हिडिओ सुद्दां आसलेले, 4 तरी व्हिडिओ आसले ते हांवें डिलीट मारले. आणि एकूच व्हिडिओ आता उरला तो तेजे बरयला आसतले पळय 4 वर्साचे म्हणून, 4 वर्स 4 years अगो म्हणून तो व्हिडिओ हा. सो आता मागीर 2024च्या एंडिंगाक हांवें चिंतलें की शॉर्ट्स अशें कितें कितें घालपाचें युट्यूबाचेर बी म्हळ्यार घालपाक स्टार्ट केलें. डेली व्लॉग्स बी घालपाक स्टार्ट केले. सो आतां हालीं अशें दिसता म्हाका की लॉंग व्हिडिओ सुद्दां घालया म्हणून. आनी ह्यो व्हिडिओ आसा लोकोत्सवाक. सो लोकोत्सवाक हांव आनी म्हजी भयण वयतली. सो लोकोत्सव व्लॉग जातलो ह्यो. आनी आतां आमी वयतली. आतां सद्या 4 जाल्या, 4 जाली दिसा 4 जावन गेली. सो आतां हांव न्हेसतलें, मागीर न्हेसून भायर सरतलें. सो आजून कांयच न्हेसूना, आतां न्हांवून येयला, केस बीन धुला, मातशें सुकले हे केस. हरशीं हांव हितून ड्रायरान बी सुकयना, सो मातशें आयलें सुकयला. सो आतां हांव न्हेसतलें. तुमकां दाखयता हांव कितें घालतलें आउटफीट ते, आनी तुमकां आउटफीट दाखयतलें. ओके. सो तुमकां न्हेसून दिसून मेळटा हांव मागीर. टॉप आनी जीन्स घालता. सो आतां तोंडाक मातशें पावडर आनी लिपस्टीक बीन केला. म्हणजे पयलीं मॉइश्चरायजर घालता. सो सोंपा येयला. खूब तोंड ड्राय जाला. पावडरूच लायता बिकॉज म्हाका मेकअप इतलो लायक ना, बट तरी केन्ना केन्ना करता. समज खंय लागीं वचपाक जाय जाल्यार हांव पावडरूच लायता. लायली हांवें. ओके जालें. ताका हांव न्हेसलें आनी म्हाजें आउटफीट आनी हें हांव आनी म्हजी भयण तेय न्हेसलेली बसला पळय. तुमी दोगी जाणां वयतली आनी मातशी 5 मिनटांनी भायर सरतली. सो डायरेक्ट हांव तुमकां मदीं मदीं वयता ते क्लिप्स घालता आनी डायरेक्ट ते पावले की मेळटा. आनी लियो पळय कसो न्हिदला. क्यूट बाबू गो न्हिदला पळय लियो. ताका बांदून दवरला बिकॉज तो मागीर धांवता भायर. दार ओपन आसलें न्ही तो भायर धांवता आनी सकयल मागीर कुत्रे बित्रे मागीर खाता. आमचे कुत्रे सारके डेंजर. सो पावलें हांव लोकोत्सवाक. आनी आयज संडे आशिल्लो आनी इतकी गर्दी आशिल्ली, चलपाक सुद्दां जागो नाशिल्लो. तरी हांवें बारीक बारीक व्हिडियोज काडले. आनी सगळीं डिफरंट स्टॉल्स, फ्लावर पॉट, मागीर डेकोरेशन आयटम सगळे आशिल्ले. आनी हांगा स्टेज सुद्दां आसा. हांगा डान्स परफॉर्मन्स जाता डिफरंट शेड्साचे सुद्दां. मागीर ही हांवें आयस्क्रीम आमी घेतली. सो म्हाज्या भयणीन हांवें खाली. आनी मागीर आमी सगळे जे सगळ्यांक आवडटा सगळे ट्राय केले. म्हणजे गोबी मंचुरियन आनी मोजितो, चिकन काफ्रियल पोळी. आनी ही आयस्क्रीमची एक स्टोरी आसा. ही बोन आमी एका जाग्याचेर पावताले आनी लास्टाक मेळत ना. लास्टाक मेळ्ळी आनी खाली. मागीर हे जाग्याचे सगळे बाउल्स, टेबल्स बी सगळे आशिल्ले. ओके ते पयले. मागीर यो डेकोरेशन आयटम कितें आशिल्लो. आमी वयता. आमी सगळी शेणलेल्या भशेन सगळी जाल्ली हांगा. गायस हांगा जागोच खबर आनी हांगच्यातल्यान भायर सरता, थंयच्यातल्यान भायर सरता, खंयच्यातल्यान कळत तर सगळी फायनली पावली. सो आतां वयता आमी. टायर्ड जाली आमी ते भोवन खावन सगळे पोट फूल जाल्लें. तरी सगळे व्हिडिओ काडूंक मेळना. खूब गर्दी आशिल्ली त्या खातीर सगळे व्हिडिओ काडूंक मेळना. सो आतां लोकोत्सवांतल्यान जस्ट हांव घरा पावला आनी आतां हो व्हिडिओ एंड करता. आनी आतां व्हिडिओ सगळो एडिट करतलें हांव. सो म्हाका इतली गर्दी आशिल्ली थंय म्हाका उलोवंक सुद्दां टायम मेळूना, व्लॉग सगळे करूंक सुद्दां मेळूना. तरी हांवें काडला इल्ले थोडे. एक स्ट्रेट काडला आनी एक आडवो काडला थोडे. तरी तो पळोवया कसो जातलो व्हिडिओ. आनी फाल्यां हो व्हिडिओ हांव चडशे करून घालतलें, ट्राय करतलें फाल्यांच. आनी आतां अशेंच ट्राय करतलें आनी व्लॉग्स काडपाक. डेली व्लॉग्स घालतलें हांव, लॉंग व्लॉग सुद्दां. सो आयच्या व्लॉग ती इतलेंच गाय. बाय बाय.
सबस्क्राईब करा. आता सबस्क्राईब तुम्ही विसरता. सबस्क्राईब, लाईक, कमेंट सगळे करा. ओके, बाय बाय. नेक्स्ट व्हिडिओ मिळूया.